केपेन वेगवेगळे सो कितें आज सगळे केपेकार आमी म्हळ्यार सगळे सगळे इलेक्टेड मेंबर जावं की सगळे प्रतिष्ठीत नागरीक सगळे आमी इतल्या खातीर येयल्ले की आयज आमकां तिसरो डिस्ट्रिक्ट तो मेळ्ळो आसा आनी त्याच बरोबर ज्या डिस्ट्रिक्टाक कुशावती म्हूण नांव दिल्लें आसा एक सुंदर नांव प्रत्येक सगळे केपेकारांक एक आनी बाकी तालुक्यांनी बी कुशावती हे सामकें सगळ्यांक आवडलें आसा की योग्य नांव आज कुशावती दिल्लें आसा आनी त्याच बरोबर हेडक्वॉर्टर जे आसले ते आमी केप्याक डॉक्टर आमच्या सीएमान डिक्लेअर केल्ले आसा हाजे खातीर मुद्दम जावन सगळे आमचे केपेकार सीएमाक धन्यवाद मागीर थँक्यू म्हणपा येयले आमचे खासदार आमचे मदीं आसात तेंचे आमी आभारी आमचे पार्टीचे अध्यक्ष ते म्हणटकीच पर जेन्ना डिस्ट्रिक्ट तिसरो जाता म्हणून जरा हे जाल्लो अनावन्स जाल्लो त्या टायमार आमचे केपेकार हे सगळे प्रतिश्ठीत नागरीक सगळे येवन सीएमा कडेन पटवून सांगले तेणी की तिसरो डिस्ट्रिक्ट जाता जाल्यार ताका हेडक्वॉर्टर केप्याक जावचें अशी ती विनंती आसली आनी ते कित्याक लागून जावचें हे सगळ्यांनी पटवून सांगले की केप्याचो आज पर्यंतचो इतिहास की केप्या सब डिस्ट्रिक्ट प्लेस ऑलरेडी आसली जो साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट जेन्ना आसलो आनी बाकीचे कडेन सब डिस्ट्रिक्ट प्लेस नसली बाकी तालुक्यांनी उपजिल्ले कडेन नसली तर फक्त केप्यान आसली आनी केप्या भितर सगळे नॉमिनेशन फॉर्म सुद्धा भरपाक ह्या पांचूय म्हणजे सावळेचे आसतले काणकोणचे आसतले सांगेचे आसतले सगळे भागाचे नॉमिनेशन फॉर्म भरपाक सुद्धा केपे येईल त्याच बरोबर केप्यान जेल धरून ते कोर्ट धरून ते सगळे ऑफिसार डेप्युटी कलेक्टर आसलो टीसीपी आसतले डीएसपी आसतले कागय आसतले म्हणजे ए टू झेड जे उपजिल्हाधिकारी म्हळ्यार डिस्ट्रिक्ट सब डिस्ट्रिक्ट म्हणून जे सगळे ऑफिसार पयलीं पासून आसली ताका लागून जो डिस्ट्रिक्ट म्हणून तुम्ही हेडक्वॉर्टर म्हणून डिक्लेअर करता ते केप्याकच तुम्ही दिवपाक जाय आनी सगळो इतिहास सांगलो सगळे आमचे जे मेन लोक जे आसले प्रतिश्ठीत नागरीक जे आसले त्यांनी सीएमा कडेन सांगले आनी त्या प्रमाणात आज सीएमानी खरो बरो विचार करून आनी खास करून जे कुशावती हे नांव दिवपाचें कोणी सजेस्ट केल्लें नासलें सुंदर अशें नांव जे सगळ्यांकच आवडले हे सुद्धा सीएमान दिल्लें आसा पूण तें नांव दिल्या बद्दल आनी हेडक्वॉर्टर वा केप्याक दिल्या बद्दल तांचो आभार मानपा खातीर आमी सगळे केपेकार तांकां मेळपा येयली सजेशन्स कितें सांगला बीन आनी नवीन सजेशन म्हणल्यार आमी तांकां सांगलें आसा की हेडक्वॉर्टरा खातीर जे जागा आमचे खंय उपलब्ध आसा तो सांगलो सगळो आमचे कडेन बऱ्यापैकी जागो आसा गव्हर्नमेंट एक्वायर केल्लो जागो आसा 2-3 सायटी त्यो सांगल्यो ताचे भायर आमी सीएमानी जे फावंडेशन स्टोन घातली पयलींच्या हेका टर्मार त्या कामाक जे चालना दिवपाची आमी विनंती केल्ली आसा की जो डिस्ट्रिक्ट म्हणले उपरांत सगळी जे कामां म्हणल्यार आमचे बस स्टँड आसतले ताचो ऑलरेडी फावंडेशन स्टोन घातलो आसा पुलीस स्टेशन जे आसा तातूंत भितर फायर स्टेशन आसा डीएसपी ऑफिसय आसा आनी तातूंत भितर 80-90% काम कंप्लीट जाल्लें आसा दुसरें कृषी भवन जे ग्राउंड फ्लोर 4 बिल्डिंग म्हळ्यार चारय तालुक्यांचो विचार करून कृषी भवनाचो जे टेंडर जाल्लो आसा आनी ताचोय फावंडेशन स्टोन घातलो आसा आर्कायव्ज ऑफिस हे चारय तालुक्याचे आर्कायव्ज ऑफिस थंय येवचे म्हणून आमी पयलींच हे घेतले आसा जेणे करून म्युनिसिपालिटीची बिल्डिंग आसली म्हणजे भाड्या गांवांत ती आर्कायव्ज डिपार्टमेंटाक दिल्ली आसा आनी ते चारय तालुक्याचे म्हणजे केपें सांगे काणकोण आनी धारबांदोडा हे थंय येवचे अशें म्हणून ऑलरेडी तेंचे कडेन दिला आनी तेजेय फावंडेशन स्टोन सीएमान घातला पण ज्यो कामां हे फावंडेशन स्टोन घालून त्यांना हे केल्ले आसात काही कामां चाली लागली आसात काही ती आता ते पॉलिटिकल चेंजीस जाल्ले कारणांनी नवीन आमदार वेगळो जाल्ले कारणान त्याक ती चालना दिलना आनी ती काम स्लो आसात पण त्या कामाक जर चालना दिली आनी ते प्रोजेक्ट जे आमी त्यांना सँक्शन केल्ले आनी जे सीएमान खूद जे फावंडेशन स्टोन घातले ते जर आमी कंप्लीट केले जाल्यार डिस्ट्रिक्ट ह्या नात्यांनी ज्यो फॅसिलिटी जाय त्यो सगळ्यो आमकां थंय अवेलेबल जातल्यो त्यो जातले बेगीन तुम्ही करच्यो अशा विनंती केल्ली आसा आनी बाकीच्यो सायट खंयचे खूद आतां टेम्पररी ऑफिस सुद्धा करपाक म्युनिसिपालिटी भितर सुद्धा आमची एक बिल्डिंग आसा नवी तातूंत भितर सुद्धा 3rd फ्लोर आनी 4th फ्लोर दोनूय फ्लोर दिवपाची संमती आमच्या नगरपालिकेन दाखयल्ली आसा जेणे करून टेम्पररी ऑफिस शिफ्ट करू शकता आनी बाकीचे परमनंट करपा खातीर जे सायटी आसात त्यो तांकां दाखयल्ल्यो आसा सगळो विचार करून जे कितें जायी एक नवो डिस्ट्रिक्ट म्हणून जाल्यार सगळे ते अवेलेबल आसा हे तांकां कुडचड्याचे जे काय बीजेपीचे सुद्धा कार्यकर्त्यांनी आज प्रेस घेवन डिमांड केलो की तांकां जे हेडक्वॉर्टर आसा ते कुडचड्या करचे मागीर कशें कुडचडेकार मागता हांव तेंचे कांय म्हणना ते भारतीय जनता युवा मोर्चा सदस्य प्रत्येकाने आपल्या आपल्या भागात येवचो असो प्रत्येकाक दिसता आनी तांकां दिसलो पण हांव तेतून वायट कांयच म्हणना पूण प्रत्येकाक दिसता न्ही कित्याक चारय तालुक्यांनी दिसता की आपले तालुके हेडक्वॉर्टर येवचो असो तेमी जो मागलो म्हणून हांव तेचे कांय वायट म्हणना पूण आमी केपेकारांक कित्याक केप्याच कित्याक उरपा जाय हेचो इतिहास जो आसा तो आमी सांगलो आसा आनी सगळे आमचे जे मेन जे जाणकार लोक आसात जे सिनियर लोक आसात हेमी केपेचो सगळो पयलीं पासून इतिहास सांगला जेणे करून हो केप्याक जावपाक जाय पूण तो तसो डिमांड आयलो बी म्हणून तुमी आयज परत आमी धन्यवाद थँक्यू म्हणून येयले
घेतलं? ओके. तर,